बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 50, 20 आणि 3 वळ. Psalm 50 verse 23. जो कोण अर्गास्तुतेचें बलिदान बडयता तो म्हाका मान दिता. प्रामाणीक मनशाक देवाचें तारान हांव दाखयतलो. वैमोगाचनो प्राचीत काळार आमी आसां. देव आमचें तारान करचो देव जावन आसा. प्रामाणीक मनशांक आमकां प्रामाणीक आनी बरीं करचें ताणेंच जावन आसा. ताच्या कृपेन तो आमकां भरता. देखून सदां न्हीद आमी ताचे समोर येता. ताची कृपा आमी जोडता. दिमी गेल्या आनी सम्याक नामान करया. ताका लागीं सरया. गावया आमी हें भजन C3 page 86. तुजे लागीं आयल्या येसुम्या. तुझे लागीं आयल्या येसुम्या. तुझे लागीं आयल्या येसुम्या. तुझे लागीं आयल्या येसुम्या. आयल्या येसुम्या. तुझे लागीं आयल्या येसुम्या. महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदां. महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदां. तुझे लागीं आयल्या येसुम्या. तुझे लागीं आयल्या येसुम्या. कृपे सागरा दर्शन दी. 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 तुझे लागीं आयल्या येसुम्या. तुझे लागीं आयल्या येसुम्या. येसुम्या तुजे लागीं आमी आसा. तुका लागीं सरता आमी. तुज्या सरपणांत आमी रावता. कित्याक तूं एकलोच आमचें तारान करचो देव. तूं एकलोच आमची काळजां मनां वळखून सोदे. तूं एकलोच आमकां प्रामाणीक आनी नितीवोन करचो देव जावन आसा. तुका आमी आराधन, तुका आमी मान, तुका आमी महिमा दिता येसुम्या. आयच्या ह्या नव्या दिसा ह्या प्राचीत काळार सडनी चड कृपा आमकां तूं दिता आसतना तुका जावं महिमा, तुका जावं आराधन, तुका जावं सम्या स्तुती आनी उगळा. राया सगींच्या दर्शन दी. राया सगींच्या दर्शन दी. राया सर्गींच्या दर्शन दी. राया सर्गींच्या दर्शन दी. राया सगींच्या दर्शन दी. राया सर्गींच्या दर्शन दी. राया सगींच्या दर्शन दी.
राया सर्गीच्या दर्शन दी तुझे लागे आयल्या ये सौम्या तुझे लागे आयल्या ये सौम्या महिमानी स्तुती तुका जाऊं सदा महिमानी स्तुती तुका जाऊं सदा तुझे लागी आयला ये सौम्या तुझे लागी आयला ये सौम्या तुझे लागी आयला ये सौम्या हालेलुया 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 आराधन माननी महिमा तुका सौम्या तुम सुदेव देवा सुदेव राय सुराय आमचे तारण करताय आमका तुझ्या कृपेन तुझ्या मोगान भरताय हालेलुया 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 थँक यू लॉर्ड. कीर्तन 50 14वी ओळ म्हणटा साम 50:14 अर्गा सुतेचे बलिदान देवाक भेटय महोन्नत देवाक केल्ल्यो आंगवण्यो फारीक कर आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. वय मगाळ भावा आनी भयणी आमचो देव कितलो बरो ताका अर्गां स्तुती ताका आराधन आमी करता आसतना ताची वडवीक बिलकुल सडना ताका आराधन स्तुती करना जाल्यार तो भावना पूण आमकां कृपेन भरता आमचें तारण करता दीस आनी रात हरी एक घडी ताचें काळीज ताची दिश्ट आमचेर आसा आमचे विशयंत तो चिंता आमकां आदार दिवंक आमकां तारण करूंक आमचें तारण करूंकूच तो आमचे मदें हजर जाता. भोव पवित्र सक्रामेंतान हजर आसचो समी उड्या रुपाकाल खरोच हजर आसचो तो आमकां एक येदें व्हडलें भाग दिल्लो हरी एका दिसा ताचे समोर येवचें ताची कृपा जोडचें भाग एगडी बोर आमचे दोळ्या आमी दांबया त्या देवाक आमी आज सर्गां दिवया. ह्या प्राचीत काळार आमी आसा हांव कृपेचो काळ तो आमचें तारण करून आयला आमकां कृपे वयर कृपा दिवन आयला आमचे सवय आसून हरी एका वेळा आनी घडी आमचो मोग कर आमचेर ताची दिश्ट घालून आमकां हरी एका तरांनी आमच्या गरजांत तो पावला ताणें केल्ले हरी एक उपकार आमी नियाळ्या आनी ताका सर्गां दिवया ताची स्तुती करया ताच्या सरपणांत आमी रावया ताची कृपा आमी जोडया. गवया आमी गीत B2 पेज 36 अर्गां दितलो सगळ्या म्हज्या काळजान दैवाक रायाक आमी अर्गां दिवया. अर्गां दितलो सुमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी चिनी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सुमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी चिनी तुका समर्पितलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तुमच म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्गां दितलो सुमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सुमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. वय निरंतरी देवा ताचो हात आमचेर आसा ताची दिस ताणें आमचेर घाल्या तर आमी ताच्या हाताक आमी धरया ताचेर आमची दिस घालया ताका नावाडया ताका अर्गां दिवया सगळ्या काळजान सगळ्या मनान ताची स्तुती करया. तुझ्या हाताक धरून म्हजें मेट काडतलो तुझे नाव सदांच म्हज्या ओंठार गाजतलो तुझ्या हाताक धरून म्हजें मेट काडतलो
तुझे नाव सदांच म्हज्या वंटार गाजतलो तुजो मोग करतलो तुझ्या बळान चलतलो मोग करतलो तुझ्या बळान चलतलो आबा बापा म्हणून तुका उलो मारतलो आनी अर्गां दितलो सुमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सुमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो वय हरी एका घडये हरी एका वेळा आमचे समय आसचो देव इमानुएल देव तो आमचे खातीर संवसारी आयिल्लो ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत आमचे खातीर आमचे सवय सदां काळा खेर पर्यंत आसचे ताणे खुशी वेल्या हो तसो मोग हे ताचें बरेंपण खालतेपण तें उदारपण आमी नियाळ आमकां ताच्या देव सैमांत वांटेली करचो देव त्या समयाक आमी निरंतर अर्गां दिवया स्तुती करया हरी एक म्हज्या गरजान तुज्या पांयांक पडतलो उपकार मेळटस तुका हांव अर्गां दितलो हरी एक म्हज्या गरजान तुज्या पांयांक पडतलो उपकार मेळटस तुका हांव अर्गां दितलो पातकांत हांव पडतना जेजू म्हणून रडतलो पातकांत हांव पडतना जेजू म्हणून रडतलो पातकी जिणी सांडूंक तुजो आधार मागतलो आनी अर्गां दितलो समिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो समिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तुंच म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्गां दितलो समिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो समिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो हालेलुया हालेलुया आले हालेलुया हालेलुया आले हालेलुया समिया हालेलुया आले हालेलुया आमचो समितो हालेलुया कतारान करसो कृपा दिवस हालेलुया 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 अर्गां तुका उगळाप तुका समिया महिमा आनी स्तुती वंदन हरसिल्लो तुझा तुझें नांव सदैव सांग हालेलुया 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 Hallelujah, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. We love you, Lord. Hallelujah, hallelujah. आयच्या वंजलांत मत्तेवस वंजलावस्वर 20 आणि 3 पहिली ओळ तावन 12वी ओळ Matthew chapter 23 verses 1 to 12 जेजू शास्त्री आनी फरिसेवां विशीं आमकां सत्राई सांगता कित्याक म्हळ्यार मत्तेवस वंजलावस्वर 20 आणि 3 पहिली दुसरी आणि तिसरी ओळ जेजू म्हणटा शास्त्री आनी फरिसेव मोइजेच्या बसकेर आसोन ते बसून आसात खरें देखून तांणी ते कितें सांगतात तें सकड तुमी करा पूण ते शिकयतात तें तुमी कितें शिकयतात तें तुमी पाळा पूण ते करतात तशें ते परी तुमी करनाकात कित्याक ते सांगूंक सांगतात पूण आपुणूच करिनात म्हणटा जेजू असो अर्थ आमचें उलोवप आनी करप एक जाय आमी उलोवचें आनी करचें सांगणी आनी करणी वय मगाळ बाबा आनी बरी इंग्लिशान म्हणटात वॉक द टॉक म्हणून जेजू आमची अस्कत काय म्हणी वळखता वा अस्कत काय म्हणी सोसून व्हरता पूण आमचें कपटीपण सोसून व्हरिना कोणायचें आमी कपटी जायना शास्त्री आनी फरिसेवां बरी आमी भायर एक भितर एक जायना देखून जेजू आमकां सत्राय सांगता मात्र न्ही आमी कपटी जायनाशें जागृतकाय घे जाय म्हणून आनी ह्या खातीर आमकां बरें करचें ताणेंच जावन आसा जेन्ना आमी सुमया मुखार येता
आमकांच समर्पण करता. आमची मनां आनी काळजां आमचें जिवीत ताका दिता. जेजू ताच्या कृपेन आमकां बरें करता, आमकां प्रामाणीक करता, आमकां नितळ करता. आमी भायर आनी भितर वा आमचें उलोवणें आनी आमच्यो करण्यो सारकें जायशें तो आमकां कृपा दिता. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. जेजून आमकां म्हणा, वांजेलांत पवित्र पुस्तकांत जेजू म्हणटा, जें कितें भायर थावन येता तें मनशाक मेळना, पण जें कितें भितर थावन येता ताच्या काळजांत थावन येता. जांबरो कितें राग, मसर, व्याभिचार, निश्कळपण, पोसटेपण आमी नितळ मनान काळजान समयाच्या ह्या पास्काच्या गुटाक तयार करी जाय. आमी ती समयाची पास्काची परब आमी आचरण करूंक तयार जायचें. देखून हो प्राचीत काळ एक विशेष काळ, कृपेचो काळ आमकांच आमी समर्पण करया. आमची मनां आनी काळजां समयाक दिवया. आज आमी हेरांक पळोवचें नाका आमचें तें कितें आसा. कसली आमची नितळाय, कसली आमची आज तयाराय. आमचें मन काळीज समयाक भेटोवन मागया आमी. समय आमकां पवित्र कर म्हणून. समय आमचो मोग करता विशेष. तो आमचें दारान करूंक आशेता, तो आमकां बरी करूंक आशेता. तो आमकां ताची कृपा दिवन आमी सगळ्यांनी बचाव जाय म्हणून ताची खुशी, ताचें येवजन. समयाचें मन, ताचें काळीज आमचेर आसा. आमी आमचें काळीज आनी मन ताका भेटोवन ताची कृपा आमी मागोवन म्हणया. पवित्र आत्म्याक आमी आपयया. D25 पेज 103. सर्गींत हांव देवून ये पवित्र आत्म्या, आमकां पवित्र कर, आमकां नितळ कर, आमकां प्रामाणीक कर, आमचें तारण कर, आमकां बरी कर समया. सर्गींत हांव देवून ये दैवीक आत्म्या, आमकां पवित्र कर. सर्गींत हांव देवून ये दैवीक आत्म्या, आमकां पवित्र कर. संवसारी पयनांत आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय, सर्गी बंदराक आमी पावसर. संवसारी पयनांत आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय, सर्गी बंदराक आमी पावसर. सर्गींत हांव देवून ये दैवीक आत्म्या, आमकां पवित्र कर. सर्गींत हांव देवून ये दैवीक आत्म्या, आमकां पवित्र कर. वैभगाळ भवानी बरी मागे आमी. देव आमकां पवित्र करचो, आमचें दारण करचो, आमकां बरी करचो, आमकां नितळ करचो. आज मनां काळजां आमचें जिवीत ताका भेटोवया, आमचीं कुटुंबां ताका भेटोवया. आमच्या मोगाच्या मनशां जी कोणी आज गरजांत आसात, कश्टांत आसात, भेटोवया. ह्या वर्सा आमी भुरग्यांचें वर्स आचरण करता. भुरग्यां खातीर मागया. तांणी देवाक वळखून तांची जतन घेवचे रियेक वडिलांनी तांकां देवाच्या वाटेन, सर्गी वाटेन चलोवन व्हरूंक जानवायेन प्रायेन तांणी वाटशात. भुरग्यां खातीर, युवस्थानां खातीर मागया. काजारी जोड्यां खातीर, हर एकल्यां खातीर एकल्यानी देवाचें येवजन कितें, देवाची खुशी कितें तें समजून वळखून त्या परीची येवंक, हर एक पातकाक, वायटाक, खोडेपणाक, देवसराक, ह्या संवसाराक फाट करूंक, नितळ काळजान मनान समयाच्या येण्याक तयार करूंक पास्काचो गुट संभ्रमूंक आमी मागया. समय सांगा दे, समय आमकां कृपा दी. संवसारांतल्या बदलांका पातका वरवीं कुर्डी जाल्या आमची मोल. संवसारांतल्या बदलांका
पदकावरवी कुरडी जाल्या आमची मत. काळजा मोना जाल्या अंधारू माया मोगान आमकां जियेवंक शिकय. काळजा मोना जाल्या अंधारून माया मोगान आमकां जियेवंक शिकय. मोवाळायेन आमकां बळ दयाळ आमकां कर. चीनी शांती समाधानेन बर. सर्गीत हांव देवोले दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. सर्गीत हांव देवोले दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. पळय मगाळ बाबा आनी बरी आमी मागे एका मनान काळजान सुम्यान म्हणा. तुमी दोगांनी एका मनान मागतना हांव दिता म्हणून. थंय दोग वात एक म्हजे नावे हजर आसा थंय वासा म्हणलो दे. आमची मागणी आयकून सुदे. आमकां बरी करचो आमचें तारण करचो. खरी एकल्यांक ज्या कोणाक कोण ताचे सरशी येता खऱ्या मनान खऱ्या काळजान सगळ्यांक कृपा दिवं सुदे. आमी मागे आस सगळ्या संवसारा खातीर प्रत्येक तरान विविध राष्ट्रां झुजां झगडीं चलोवन आसा. स्वार्थ आनी ते अन्याय सोडून आसा. थर फुडाऱ्यांक आमी भेटोवया. तांणी बरें करूंक बरें सोदूंक सगळें वायट पाट करूंक आनी अशें संवसारार शांती समाधान रास करचे खातीर आमी मागया. कितलेशीं जाणां आज निरापराधी कश्टदार सगळें होगडायतात झुजान नश्ट जावन आसा. आमची मोगाचीं कितलीं जाणां बैला गांवांनी परगांवांनी आसा. आज एका तराच्या भियाच्या वातावरणांत आसात. मागया तांकां समी सुरक्षीत राखूं आनी सांबाळूं. ताच्या दुतांक तो धाडूं. दुतांक फर्मावन तांचें रक्षण करूं. खरी एकल्यांनी बचाव जायचें बरें जायचें. सुम्याचें येवजन धरूंक ते सैतानाचें येवजन पाठ करूंक सांडूंक आमी सगळो संवसार विविध राष्ट्रां फुडाऱ्यांक समर्पण करयास. आमच्या देशाकी आमचो गांव समेस्त मनशां सगळे आमचे कडेन मागण्या विचारल्यान जांकां मागता म्हणून आमी बसायलां तांकां ही समर्पण करया. सुम्याक आमी एकल्यांनी वळखोंक सुम्याक लागीं सरोंक सुम्याचो मोग सुम्याची कृपा जोन बरी जावं. ह्या संवसारांत साचे समय आमी एकवटान आसूं आनी उपरांत ससनाचें सुख आमी जोडूं. सुमी आमकां फावो करूं. समय सांग समर्पण कर विविध गरजो आमी भेटोवन मागया पवित्र आत्म्यान. मौनीस रचनाराक विसरता पदका काळोखांतो निसन पडता. मौनीस रचनाराक विसरता पदका काळोखांतो निसन पडता. देवा थंयचो मनीस जियेता ताका सासान जिवीत लाभता. देवा थंयचो मनीस जियेता सासान जिवीत लाभता. ताका सासान जिवीत लाभता. अंतस्करणांनी आमच्या सदांच उलय होवीची जियेवंक शिकय. सर्गीत हांव देवोले दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. सर्गीत हांव देवोले दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. आमकां नितळ कर सुम्या. सर्गीत हांव देवोले दैवीक आत्म्या आमकां नितळ कर. आमकां कृपेन भर सुम्या. सर्गीत हांव देवोले दैवीक आत्म्या आमकां कृपेन
आमचे तारण कर सम्या सर्गीताव देवोने दैविकत्म्या आमचे तारण स्तुती करूया आम्ही हालेलुया हालेलुया सगळ्या खातीर मागे आमची कुटुंबां सर राष्ट्रां भविष्य सभे खातीर वडिलां खातीर मुखेल्यां खातीर भुरग्यां खातीर युवसां प्रायवंतांक सुरी कश्टांत आसली संकश्टां समेस्तांक सम्या कृपा दिवं हरी एकल्याचें तारण करून हरी एकली बरी जावं आशिर्वादी जावं सर वायटांतले बांदपास बंदडेंतले पिडेंतले सम्या संकश्टांतले निवार चडणी चड तुजी कृपा ह्या प्राचीत काळार सम्या तुवें दिवंची हरी एकल्यानी घेवंक स्विकार करूंक बरी जावं आनी तुका महिमा दिवंक तुजे रासुजी कशी योजना सम्या जारी जावं म्हणून आमी समेस्तां खातीर मागता हालेलुया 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 लॉर्ड थँक यू लॉर्ड थँक यू जीसस थँक यू फादर थँक यू होली स्पिरिट सम्या हे मागणे हांव बाळगतां तुज्या पिता जेजूचे नांवी आमेन सर गरजां खातीर आज प्रत्येक तरान आमी मागतना सगळ्या राष्ट्रां खातीर झुजां झगडीं सगळीं पयस वचोंक जाय शांती समाधान देवाचें राज स्थापन जाय आज आनी हरी एका घडये आमी मागतना सुमी खंडीत आमचें मागणें आयकतलो आमी हांगासर आयिल्लीं ते सवाय ह्या घडये भेटोवन दिता जल्मा दिवसाचेर अनकटची 80th बर्थडे चार्ल्स फेलिक्स मॉरस पालदाने अर्गांची ते सवा for all good things in our family Sushmita D'Souza Don Morris आणि Lavina Morris आणि कुटुंब वसंत आणि Marita Fernandez आणि कुटुंब सांजुदाच्या मनाक शारोन अर्गांचे ते सा विल्फ्रेड क्रासा थॉमस जुलियाना डिसोजा तुडम किरे तशेंच सांतोनीच्या मनाक किनिगोळी टावन जॉन आणि लॉर्ना रोड्रिगस प्रत्येक ते सवां खातीर मागणे विचारतात बऱ्या भलायके खातीर ऑफ श्वेता पिंटो फातिमापूर सकलेशपुरा बरी भलायकी आनी शांती समाधाना खातीर सेर्फीन पिंटो उद्यावर पियुसीन बरे मार्क्स मेळचे खातीर क्लारीन पिंटो उद्यावर बऱ्या भलायके खातीर श्रियॉन शेल्डन आनी कॅलन पियुसीन बरें कर्ण एग्जाम बरोवंक आनी बरे मार्क्स मेळचे खातीर बोर्ड एग्जामा खातीर वियोला पिरेरा बचपे पीयूसीच्या एग्जामा खातीर ॲरन सल्डाना सेकंड पीयूच्या एग्जामा खातीर फ्लॉयड जेसन रेबेल्लो सर भुरगीं एग्जामाक तयार करची तांच्या तयारेन आनी तांच्या एग्जामा खातीर आमी मागया देवदीन जाल्ल्यान सोडास आमी करता वलेरियन फुला मेरी डिसोजा पुलगंतल्या आत्म्या खातीर प्रिसिल्ला आनी पिटर 25th डेथ एनिवर्सरी ऑलविन विक्टर रोड्रिगस तोटम 89th birth remembrance Alfonso Segura देवदीन Patrick Mascarenhas Oswald Albuquerque कुटुंबान सरलेल्या संध्या खातीर रसेल डिमेल्लो देवदीन लॉरेन्स डिसोजा देवदीन मॅगदलेन डिसोजा देवदीन नतालिया रोच देवदीन आल्बर्ट डिसोजा देवदीन नतालिन सल्डाना देवदीन जॉयन देवदीन अपोलिन सल्डाना देवदीन जेरोम सल्डाना पुलगंतल्या आत्म्या खातीर शांती नरोना आनी कुटुंब मँगलोर देवदीन सिरिल करवालो देवदीन ग्रेगरी करवालो आनी फ्लोरा करवालो देवदीन इंत्रू करवालो आनी लेट फ्लोरिन करवालो फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी देवदीन जोसेफ क्रासा देवदीन बर्चोई जोसेफ कटिंचे एन कुवेट मिस्टर विलियम डिसोजा ताने तशेंच देवदीन एंट वॅनेट जोसेफ कटिंचे एन कुवेट ह्या समस्वे आमची मागणी सुमयाक भेटोवन ह्या मंदिरा खातीर विविध आमच्या रितिऱ्यां खातीर ह्या वेळार आमी भायर विविध कडेन रितिऱ्यो दिवन आसा समेस गरजां खातीर रितिऱ्यां खातीर आमी मागया देवाचें बेसांव आमी जोन घेवया
माझ्या करतावन आयल्या म्हजें नांव लिना. म्हज्या भावाच्या पुताक सैरीक जावनातली कितली सोदल्यारी ताका चेडूं जायनातलें. देखून ती आवय बापूय कांगल जाली, मस्त बेजारेर रावली. खंडीत तुका देव सोडून घालची ना, देव खंडीत सैरीक जाता, तुका सून खंडीत येता म्हणून सांगलें. ताका बऱ्यांतलें बरें चेडूं फावो केलें ताका, आनी ताका बऱ्या तरेन काजर जालें. ही साक्ष दिता म्हणून हांवें सांगिल्लें हांगा येवन मागण्यांत. बऱ्या तरेन जाल्ल्या देवाक धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजो, हगलाब तुका जेजो, Praise the Lord. जेजो, Hallelujah. तुका जेजो. Hallelujah. तशेंच म्हाका ही मस्तू बरें केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजो, हगलाब तुका जेजो, Praise महिमा the तुका Lord. जेजो. Hallelujah. हांव मेटेल्डा लोबो आंजेलो पिडगजीची. हांव म्हजो येजमान सरून 3 म्हयने जाले अचानक चोरलो. म्हाका मस्त बेन दिसतालें. हांव मस्त काले काले मुतीन काले काले चिंताली. म्हज्या भुरग्यांनी म्हाका मस्त आदार दिला, जम्यांनी सुनांनी नातरांनी पुरा. जाल्यार म्हाका मस्त बेन दिसतालें काले करचें म्हूण कळनातलें. अचानक सरल्याक तोय म्हजो मस्त मोग करतालो. तेन्ना हांवें पवित्रात मागलें म्हजें बें पयस कर म्हूण. ते मागल्यात हांव म्हाका पवित्रात म्हजें बें पयस केल्ल्याक धन्या देवाक हांव अर्गां दिता, वकलाब दिता, अर्गां आनी वकलाब तुका. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. हांव डेविड बार्नेस तोट्टामतन सांता निगज फिगजेचो. म्हाका तकले फडाफड आसली आनी चेस्टान दिल्लें दुखतलें. आतां हांगा येत येत इल्लें बरें जालें. आतां संपूर्ण गूण जाला. परतून सांग कालें आसलें तकली फडाफड आसली आनी चेस्टान दिल्लें दुखतलें. आतां दूख गेलें. आतां इल्लें बरें आसा. डॉक्टरला गेल्लो की ना डॉक्टर बसोंक ना. देवाचेर सुपाती आनी विश्वास दवरलो आनी देवान ताका निवारलो. देखून ताळयो पेटोवन देवाक अर्गां आनी हुकलाब दिया. प्रवेश गीत ये 1. घालत्या काळसांत मंदिराक तुझ्या येतां, सौम्य निर्मळ बलिदान भेटयता. पाताक आमचे सौम्या रडता, पडा मनान तुका लब्धता. सुकून गेल्ल्यो शेळयो आमी सजावन आसां, तुज्या आदाराचेर सौम्या पातयेवन आसां. भक्तीन तुजे लागीं सौम्या आमी आयल्या. सर्वेश्वरा देवा तुजो आदार म्हाका. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमच्याय सवे आसूं. जेजू क्रिस्त ते म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयच्या लितुर्जींत वाचपांनी तुमी आमकां बरो संदेश दिता. आमी बरें करूंक आनी खोटेपण पयस करूंक प्रत्येक तरान कपटीपण आमी साडूंक. देव आमकां आपयता मात्र न्ही, आमकां कृपाय दिता. प्राचीत काळार कृपेच्या काळार आमी आसा. एक बोर आमचे दोळे आमी धांपया. ह्या बलिदानांत आमकांच सुम्याक समर्पण करया. प्रत्येक तरान आमची मनां आनी काळजां ताका भेटोवया. नितळ निर्मळ मनान हें बलिदान आमी भेटोवंक आनी सुम्यातान कृपा जोन आमी बरीं जावंक आमी मागया. आमची पातकां ओळखून सांगता आमी म्हणया. हांव पातकी सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुणे हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या पसत भगवे सदांच हांव कुवार मरये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं
आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावू. आमेन. सौम्याका कृत कर, सौम्याका कृत कर, क्रिस्ताका कृत कर, क्रिस्ताका कृत कर, सौम्याका कृत कर, सौम्याका कृत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा, तुझ्या पवित्र सभेक सदां काळ तुझे काकुळतीन सांबाळ. मनीस इतलो अस्कत की तुझे विनय तो पडता. देखून तूं आमकां वायटा विघ्नांतली निवार आनी तारणाचे वाटेन चलोवंक आमकां आदार दी. हे आमी मागता आमचे सुमया तुज्या पुता येशू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सुमे पवित्र आत्मेच्या एकपणांत जी येता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. इजैया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वचप. सोदोमाच्या फुडाऱ्यानो सर्वेस्पराचें उतार ऐका. गोमोराच्या लोकांनो आमच्या देवाच्या शिकवणेक कान दिया. तुमकांच दुया नितळ जाया. तुमचें कोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखलें पयस करा. आनीक वायट करिनाकात. बरें करूंक शिका. न्यायनीत सोदा. कश्टांतल्यांक आदार दिया. अनाथांक न्याय करून दिया. विधवेचो पक्ष घेवन वाद करा. येया उलोवन पळया म्हणटा सुरेशपर. तुमची पदकां तांबडी लाल आसल्यार ती हिमापरी धवी जातली. ती रक्तवर्णाची आसल्यार ती कापसा बरी धवी जातली. हांव सांगता तें आयकूंक तुमी तयार आसात जाल्यार ह्या देशांतल्यो बऱ्यो वस्तू तुमी खावंक पावतल्यात. पूण तुमी इन्कार करून उपराटशात जाल्यार तलवार तुमकां ग्रासितली. कित्याक सर्वेस्पराच्या तोंडान हें सांगलां. देवाचें उतार. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. आपली साल समकण सारकी करून घेतल्यांक देवाची सोडवण हांव दाखयतलो. आपली साल समकण सारकी करून घेतल्याक देवाची सोडवण हांव दाखयतलो. तुज्या यज्ञा विशांत कसलीच सूख हांव लेखिना. तुज्यो ओंबल्यो सदांच म्हजे मुखार सडत आसात. तरी तुज्या घरांतलो म्हाका पाडो लेगून हांव मागचो ना. तुज्या इणांतले बोकडे म्हाका नाकात. श्लोक. आपली साल समकण सारकी करून घेतल्याक देवाची सोडवण हांव दाखयतलो. म्हज्यो आज्ञा उसारूंक तुका कशें पुटवता. म्हज्या कराराचे नियमा तुज्या वंटाचेर कित्याक. तूं म्हज्या धर्म शिक्षणाची बेपरवाय करताय आनी म्हज्या उतरांक कान दिताय. श्लोक. आपली साल समकण सारकी करून घेतल्याक देवाची सोडवण हांव दाखयतलो. आपली असली तुजी कर्तुवां आसता हांव वोगे रावलो म्हूण देवी तुजो सारको म्हूण चिंताय वे. जो कोण दिसवणेचो याज्ञ भेटयता तोच म्हाका सन्मान करता. जो कोण आपणाची साल समकण सारकी करून घेता ताका देवाची सोडवण हांव दाखयतलो. श्लोक. आपली साल समकण सारकी करून घेतल्याक देवाची सोडवण हांव दाखयतलो. महिमा आनी वाखणी तुका ये क्रिस्ता. तुमची सर पदकां तुमचे तान उमटून काडा म्हणटा सुरेशपर.
आणि एक नवें काळीज आणि एक नवें मोण तुमचे थंय रसा. महिमा आणि वखणी तुका ये क्रिस्ता. सर्विस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सव्यासो मातेवा परमने जेसू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेसू लोकांच्या जम्या लागीं आनी आपल्या आशिसा लागीं उलोवन म्हणालो, शास्त्री आनी फारिसे मोइजेच्या बसकेर बसून आसात, देखून ते तुमकां सांगतात तें सक्कट तुमी करा आनी ते शिकयतात तें तुमी पाळा. पूण ते करतात तेच परी तुमी करिनाकात, कित्याक ते सांगूंक सांगतात पूण आपुणूच करिनात. जड आनी वावोंक तांकां बरे बांदून मनशांच्या खांदार ते चडयतात, पूण आपुणूच तें उखलूंक एक बोट लेगून हालयनात. सर आपलीं कामां मनशांनी पळोवंक जाय म्हणले इराद्यान ते करतात. आपल्या कपलार वा बावळ्यांक बांदलेल्यो विंचणारी उतरांच्यो सामड्या पट्ट्यो ते रुंद रुंद करीत वेतात आनी आपल्या आंग वस्त्राचे गोंडे लांब लांब करीत भोंवतात. फेस्तां परबांनी पंक्तीर पयले जागे आनी सिनागोग सभेन मुखल्यो बसका तांकां जाय. पेंटे सलान लोकान तांकां सलाम केल्यार आनी राब्बी म्हळ्यार तांकां बारीस खुशी. पूण तुमकां कोणेय राब्बी म्हणून उलो मारचें नाका, कित्याक तो तुमचो राब्बी एकलोच आनी तुमी सुमेस एकामेका बाबाव. संवसारांत कोणाकच बापा म्हूण उलो मारी नाकात, कित्याक तुमचो बाप एकलोच आनी तो आसा सर्गार. मेस्री म्हणूनय तुमकां कोणेय म्हणचें नाका, तुमचो मेस्री एकलोच क्रिस्त. तुमचे भितरलो जो कोण चड व्हरतो ताणें तुमचो साकर जाय. जो कोण आपणाकच व्हरतो करता ताका देव खालतो करतलो, आनी जो कोण आपणाकच खालतो करता ताका देव व्हरतो करतलो. देवाचे उतर वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयचे श्लोक आपली साल समकन सारकी करून घेतल्याक देवाची सोडवण हांव दाखयतलो. पयल्या वचपांती इसाया प्रवाद्यतावन आमी आयकलें. इसाया प्रवाद्या मुखान देव म्हणटा, बरें करा, नीत सोदा आनी खोटेपण पयस करा म्हणून. आनी देव म्हणटा, तुमची तांबडी पातकां तांबडी आसल्यारी हिमा परी धवी जातली. देवा थंय काकुळट आसा. आमी पातकां वळखतना देव आमकां बक्षिता. आमची अस्कतकाय तो सोसून व्हरता, पूण आमचें कपटीपण मात्र ना. शास्त्र्यां फारिसेव तशें ते सांगूंक सांगतात, करिनात. बायल्यान बरें आसा म्हणून देखीक बायल्या देखीक दाखयतात, पूण भितर मात्र ते पोकळ. तसलें पोकळपण देवाक नाका. आमी जाणां आमचें मन आनी काळीज मस्त कपटी. देवाचें उतर म्हणटा, ते आमकां देवातान पयस करूंक बरो. आमच्या चिन्ना प्रकार, आमच्या बोगना प्रकार आमी जियेल्यार देवातान पयस वचोंक बरो. देखून आयच्या पयल्या मागण्यांत हें आसलें, देवा आमी कितले अस्कत, तुजे काकुळते विने आमी कुरपे विने आमी पडटा. देखून आमकां खोडेपणांत राख आनी तारणाच्या वाटेर चलोवन व्हर. बरें मागणें. देवाची काकुळट आमी मागचें, ताच्या आदाराचेर आमी वंदोवन आसचें. एकडी बोर आमच्या दोळ्या आमी दंपया. प्राचीत काळ आमकां हिंसा पय सांगता, शिकयता. देवाच्या आदारार कुरपेर काकुळटीचेर आमी वंदोवन आसा जाय. तेन्स आमी ह्या बलिदानांत आमचे खातीर आनी सुमेस्तां खातीर आमी मागया. C20. बापा सगींच्या घेवुंडो घेवाय
रक्तमासान क्रिस्ताच्या दे आमकां बदलून उंड्या वायना संगी बापा जीवन आमचें दितां तुका पुरो आमकां तुजी कृपा दुसरे खंयचे आमकां नाका अब्बा बापा सगींच्या घेवुंडो घेवाय रक्तमासान क्रिस्ताच्या दे आमकां बदलून म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पद्विदाद पाक म्हणत असलें सामून मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव दयाळ बापा ह्या बलिदाना वरवीं प्रसन्न जावन तूं आमकां पवित्र कर संवसारी खोटेपणांतली कपटीपणांतली आमकां धुवन काड आनी पास्क परबेच्या समयार सर्गींची देणी घेवंक आमकां पावय ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो तुमच्या सव्या आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरा आनी सासनाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो नवी करूंक आमची मनां शुद्ध करूंक आमची काळजां फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सोडवून येसो आमचे वंदोवन दामून तुजी साखळी करून निर्लोभी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान सरतल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सरनांत तसल्या वस्तूंचेर आमची मनां काळजां दवरूंक बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां देखून सगळ्या दुतां भक्तां संगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवाशी काळजान आमी गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान ओ सगळीं तुका जय ओ सगळीं तुका जय ओ सगळीं तुका जय ओ सगळीं तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय ओ सगळीं तुका जय ओ सगळीं तुका जय ओ सगळीं तुका जय ओ सगळीं तुका जय बाबा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या दडून दनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कसमरान सुसुंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची तेच परी जेवान जातसताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी ह्यांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचें बसत आनी सुमेस मनशां बसत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात
बावडतसो गुट परगटुया जेसू मेलो जेसू जीवनसाला जेसू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणास आणि पुनर्जीवनपणास आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि वो जिवित सोंडो आणि सर्वांची काल समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसां आनी जेजूची कुडारगत सवतेल्या आमी सुमय सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे उडास कर आनी लियो आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमचे गवळी बापा आनी सगळे यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूळट कर तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेज सांग तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आम्हा सुमेज तांची दाय कर मागता हांव कुंवार मरिये देवाची माये संगाती भगवान जुसे तिचो पती भगवान दमदता आनी सर काळी तुका मनवल्यान विशेष करून सार नोळम सुगडणार जुजे फ्रेनार्ड मेर्स येसुडीचे मार्तीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपोदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन आमचो सुमी आमकां बरी करता आमचे सर वायट जातावन कपटीपणांतावन आमकां तो राखता सांबाळटा आनी निवारता आमकां समर्पण कर सर आमची मागणी सुमयाक भेटोवन ताणें शिकयल्लें मागणें आतां आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज सामकें येवं तुजी कुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवन दिनाका वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दायकुणया जिवितां सुवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमचे सर्वंदराजेचो क्रिस्ताचे येणे प्रवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक एगडी बोर आमी शांती खातीर प्रत्येक तरान संवसाराच्या झुजां झगड्यां खेळ जावचे खातीर मागया समयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दनबतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पण आमच्या बावडताचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दिवन एकवटान सांबाळ तुमची येतान राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन समयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो तुमच्या सवय आसूं एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी भावनो पळया समी येजू क्रिस्त सो आमचें तारण करता देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली D23 येसू मिया येतुंदन्या स्वागतां करता तुका म्हजे संगी एकसा सैर्या सगींच्या येतो रास कर काळजान म्हज्या
मेसाबवारी लोक तुझो जमला मास तुझे सेवच्याक आशेता लनावडासर अत्रेगान आयल्या ससनीक खाणाक तुझ्या लालेता ये समिया ये तूं धन्या स्वागतां करता तुका म्हजे संगी एकसा सैर्या सगींच्या ये तूं रास कर काळजान म्हज्या ये समिया ये तूं धन्या स्वागतां करता तुका. प्रार्थुया. कनवळ्या बापा, तुझ्या जेवणान तुवें आमकां दोशी केल्याय, ताचे वरवीं आमकां निरंतरी तुजो आदार दी आनी आमचें जिवीत अदीक खरेपणी क्रिस्ती भक्तीचें जिवीत जायशें कर. हे आमी मागता आमचे समया जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो, तुमच्याय सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून यात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जे 19. मसोशी जाऊन कोणा शेता आपणाक सीन कार करून दी. खोरी सापलो कांद्यार घेवन तो फाटल्यान म्हज्या येवं दी. कोसातय हांव पातयेणीत व्हरता. पिडे शिडेंत कश्टा दुखान हांव कोसाक पटलून धरता. मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरे आशीर्वाद दिव आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आपले सोर संगती हांव नव्यान रचन करता म्हणटा सर्वेस्पोर देव. वगडापणाचो बूक 20 आनी 1 अध्याय 5 वड. बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 21 वर्स 5. Behold, I make all things new. सर्वेस्पोर देव आमच्या जिवितांत सोर संगती नव्यान रचन करूंक आशेता मोगाचनो. सर्वेस्पोर देव आमची कुटुंबां आशिर्वादीत बेसांवांनी भरूंक आशेता. देखून दैविक रितीर मंदिरांत विशेष रेतेर आसा. 12 तारखेतावन थंयसर 15 तारखे पर्यंत मार्च म्हयन्यान 12th of March till the 15th of March. ब्रेस्तार, शुक्रार, शनिवार, आयतार ही विशेष रेतेर आमाल पिवणे आनी मादक द्रव्यांक वळख जाल्ल्यां खातीर जावन आसा. मोगाचनो तशें म्हळ्यार केवल असल्या आडिक्ट्सांनी असल्या मादक द्रव्यांक या आमाल पिवण्या वळख जाल्ल्यांक मात न्ही, तांच्या कुटुंबाचे न्ही सयत तांच्या सांगाता येवन सांगाता रेतेरकार तांच्या खातीर मागचें आनी तांणी रुपांतर जावन आमच्या खातीर मागचें अशें मोगाचनो. आमी सर तराच्या गुलामपणांतल्यान सुटका जावन स्वतंत्र भुरगीं कशीं देवाच्या महिमेची भुरगीं कशीं जियोंक आमकां एक व्हरतो अवकाश. सो प्लीज मेक यूज ऑफ दीस ऑपॉर्च्युनिटी. दिस स्पेशल रिट्रीट which is conducted at Divine Call Retreat Center from 12th of March till the 15th of March. Come on 12th in the morning itself. सकाळी तुमी येवयेत आनी शुक्रार शनिवार आयतारा दनपारा पर्यंत रेतेर आसतले. कॅपुचीन पाद्र्यापी आमकां ही रेतेर दिवंक आमच्या सांगाता मेळटले. तुमकां समेस्तांक मोगाचें आनी मानाचें आपोवणें.